गोंयच्या म्हज्या गोंयकारांनो, आमचे लोकसभेची इलेक्शनां लागीं पावल्लीं आसात आनी जायते कॅन्डिडेट आमचे सावथ गोवा सिटाक रावंक सोदतात. म्हजें म्हणणें अशें, आदले जे कोण रावल्यात आनी आतां जाणटे जाल्यात ते कशे तांणी दीस काडल्यात आनी आमचे पासत ते लोकसभेंत कितें उलयलां, कितें केलां तें आमी पळयलां. म्हणटच आतां तांणी परतून ह्या सिटाक आस करची न्हय. आनी जो आमचो आमदार आसा बाब साळदीन, ताणें गेल्ले फावटी सांगलें की आपणाक निमाणे फावटी जाय आनीक केन्नाच बसचो ना. जाल्यार परतून आनी बसपाची तजवीज ताणें करूंक फावना. कित्याक लोक कशें ताणें केलां तें सगळें जाणा. नवे फेस जाय. आतां आमी पळयलां भारताचे स्टेटींनी जंय इलेक्शनां जाल्यात सगळे कडेन नवी फेसीस घातल्यात आनी नवी फेसीस आसात तांचे मदें हांवें बारकायेन तपासलां त्या प्रमाणे विर्यात, कॅप्टन विर्यात हाचे परस बरो कॅन्डिडेट ना. तो नेवीचो मनीस आनी ताका भारत देशाचो मोग आसा. तो शिकलेलो मनीस आनी आमचे गोंयचे एक इश्यू कितें तो जाणा. म्हणटच म्हाका दिसता आमचो कॅन्डिडेट हांगा गोंयांत सावथ गोवाक कॅप्टन विर्यातूच जावंक जाय. देव बरें करूं.